आमचे जे एग्रीकल्चर टेक्नॉलॉजी मॅनेजमेंट एजन्सी साऊथ, जाका आमी आत्मा म्हणटा पळय, त्या एजन्सीच्या मार्फत आमचो जो पोंडा ब्लॉक आसा तो आमी आज फार्म स्कूल हांगा स्टार्ट करता. तर हे फार्म स्कूल जे आसा ते आमी एक जवळपास एक महिन्याचे किंवा 2 महिन्याच्या जवळपास 7 ते 8 आठवड्यांचे असता आणि ते एकदम प्रिकॉशनरी आठवडे असता. म्हळ्यार एक दीस जो आसा पळय तो त्या स्टेजी प्रमाणे आमी करता. ते आमचे बाब रोहिदासाच्या फिल्डार आसा आणि जो आमचो रोहिदास बाब जो आसा एक प्रगतशील शेतकार आसा आणीक तो गेले जवळपास 8 ते 9 वर्सां किंवा 10 वर्सां जाली तो SRI पद्दतीन करता. तर आमी फर्स्ट टायम जे आसा पळय SRI पद्दतीन रत्नागिरी 7 ही जी जात आमी इंट्रोड्यूस केला, त्या जातीचे आमी जे बियाणे आसा ते आज लावपाचे रोप जे आसा लावपाचे कार्यक्रम आसा. रत्नागिरी 7 ही जी व्हेरायटी आसा ती दापोली कृषी विद्यापीठान विकसीत केली. आमी कृषी विज्ञान केंद्र साऊथ जे आसा त्याच्या मार्फत हे बियाणे हाडलेले आसा. तर रत्नागिरी 6 आणि रत्नागिरी 7 असे आमी 2 ट्रायल जे आसा पळय आमी ऑलरेडी एक 4-5 वर्सां पयलीं कृषी विज्ञान केंद्राच्या फार्माचेर घेतले. तातूंत आमकां अशें दिसून येयलें की रत्नागिरी 7 जी आमची तांबडी करडेची आसा ती जात एकदम बरी आसा, जी आमची ज्योती बिया बरोबर जाता आणि ती जेवपाक एकदम गोड आणि ताजी पेज जी आसा पळय ती एकदम बरी आसा. तर लागपाक एकदम बरी आणि ताजी फूड क्वॉलिटी म्हणटा पळय ते न्यूट्रियंट क्वॉलिटी सुद्दां बरी आसा. तर ही आमचे जवळपास 3री वर्स आसा डेमॉन्स्ट्रेशना अंतर्गत आमी दाखयलें आसा आनीक वेगवेगळ्या पद्दतीन आमी ती इंट्रोड्यूस केल्ली. तर ही जी रत्नागिरी 7 आसा ते आमचे 3rd इयर जे आमचे लास्ट डेमॉन्स्ट्रेशन आसा. पूण आमी आमचे बाब जड्यो ओमकारान ते एके फार्म स्कुला अंडर घेतले आसा. तर ह्या फार्म स्कुला अंडर आमी हे वेरायटी आसा ती दोनूय आमचें काम जालें. आमकां रिजल्ट मेळटले SRI पद्दतीन ती कितले पर्यंत टनेज ताजी वता आनीक ताजे वेगवेगळे पैलू म्हळ्यार वेगवेगळे स्टेजी आतां किडीचे रोगाचे किंवा ती पोटार कशी येता ताका दाणे कितले भरता ते आमी सगळे ह्या फार्माचेर आमी येवन ते प्रत्यक्षीत आमचे जे दोगी ATM आनी BTM आसा साईश आनी साईशा ते हांगा रिकॉर्ड घेतले आणि आमकां ते योग्य रिपोर्ट आमकां दितले. जो आमी रिपोर्ट गव्हर्मेंटाक दितले आणि सांगतले बाबा ही व्हेरायटी आसा ती आतां हेजे फुडें गव्हर्मेंटान ती चालू करची. निमित्यान आमी मागता की शेतकाऱ्या कडेन की ह्या पद्दतीचो रिजल्ट जो आसा तो आमकां नोव्हेंबरा मेळटलो, कळ्ळां तुका. पूण ह्या पद्दतीन ह्या व्हेरायटीक आमी आत्मा मार्फत इंट्रोड्यूस केला. म्हजें नांव दत्तात्रय पंडीत, हांव डेप्युटी प्रोजेक्ट डायरेक्टर. आतांच आमच्या प्रोजेक्ट डायरेक्टर शिवराम गांवकार आसात, नायक गांवकार, हांणी तुमकां म्हायती दिली की हें रत्नागिरी 7 हें बीत आनी दापोली कोंकण कृषी विद्यापीठा कडल्यान हाडिल्लें. आमचे बरोबर आज रावे प्रोग्रामाची भुरगीं आसात की तांचोय एक एक्सपिरियन्स तांकां म्हणजे फार्म स्कुलाचो एक्सपिरियन्स. म्हाका याद जाता की आमी पयलीं रावे प्रोग्राम केल्लो तेन्ना अशेंच खंय खंय वचून आमी रावे प्रोग्राम घेताले तेन्ना तांणी मुद्दाम जावन ती आज हांगा आयलीं. दॅट्स अ व्हेरी गुड थिंग. तुमी अशेंच चालू दवरा. SRI पद्दत ही म्हणल्यार श्री पद्दत म्हणल्यार सिस्टीम ऑफ रायस इंटेन्सिफिकेशन म्हणटा आमी ताका. आतां ही पद्दत आज ना, ही पद्दत खूब फाटीं आयिल्ली. रत्नागिरी 7 हें बसून बिया तर्फे SRI ची लागवड केल्या. आत्मा संस्थे तर्फे हें सगळो आमी प्रोग्राम घेतिल्लो आसात आनी ताज्या नंतर आमकां कॉन्फिडन्स आयलो की ज्योतीचे मातशे कमी दीस आसात, रत्नागिरी 7चे मातशे एक 7-8 दीस चड आसात, पूण 8 दीस चड असले जाल्यार बसून ज्योतीचे जे तांबडे करडईचे तांदूळ आसा ते रिप्लेस फक्त रत्नागिरी 7 करू शकता असो आमकां एक विश्वास असो जालो आमचे भितर आनी ताजे खातीर आमी ही रत्नागिरी 7 ह्यो ट्रायल्स घेवपाक लागल्या. सगळ्यांक देव दीस बरो दिवं. एक्चुअली आयज आमी हांगा जमिल्ले ते आत्मा अंडर आमचे जे रोहिदास बाब आमचे आसा प्रगतीशील शेतकरी जावन आसा तेंच्या फिल्डार तेंच्या शेतार आमी SRI टेक्नीक SRI पद्दत जी आसा श्री पद्दत जी म्हणटा आमी जी कोंकण कृषी विद्यापीठाच्या माध्यमांतल्यान भायर सरलेली आनी ताच्या उपरांत ताचो प्रसार जायत ती गोंयान सुद्दां आमी खूब मेरेन वापरलेली. पूण ही जी नवीन जात आशिल्ली रत्नागिरी 7 सरान आतां शिवराम सरान आमच्या सांगलें त्या प्रमाणे तांबडे भात जे आमी म्हणटा तें आशिल्लें. सो तेची पद्दत SRI पद्दतींतल्यान तें भात जर लायलें जाल्यार कितलें उत्पन्न येता आनी कितलें बरें आमच्या गोंयच्या शेतकाऱ्यांक उपयोग पडपाक शकता हाचे बद्दल हो प्रयत्न आशिल्लो. हो प्रयत्न करतना आमी शाळा असो ताका हें म्हटलो म्हणजे फार्म स्कूल
शाळेन आमी कितें करता ल्हानपणा पासून व्हडले जाय मेरेन आमकां फूल शाळा लागता. सो तशेंच हे भाताची ल्हान सुरवाती बिया पासून ते पोटरे ये मेरेन किंवा ताचे टिलर्स आनी हार्वेस्टिंग जाय मेरेन सगळी ताची जी कितें जडण घडण आसा ती सगळी लागींच्यान पळोवपा लागून शेतकाऱ्यांनी आमच्या लागींच्यान पळोवपा लागून तातूंतल्यान कितें कितें तातूंत गोश्टी आसा ज्याचो करपाकूय जाय किंवा बऱ्यो गजाली आमकां तेतूंतल्यान दिसपाक शकता ह्या सगळ्याचे प्रयोग कसो असो करपा लागून हे फार्म स्कूल टायपाचे आमी करतात ते आमी आमचे गांवचे तांचे कडेन हांव तांचे बद्दल सांगपाचें जाल्यार एक म्हाका खरेंच मुद्दम सांगन दिसता की खंयची गोश्ट नवी करपाची जाली खंयची गोश्ट आमी आमच्या टॅक्निकल टर्म्सान म्हणटा इनोवेटर फार्मर. सो तशा टायपाचो तो फार्मर आसा जेतूंतल्यान खंयची एक गोश्ट करुया म्हटली की ते सदांच ताचो एक हे फुडें आसता की ना सर आमी करुया आमी ती पद्दत ट्राय करून पळोवया. कारण अशें हांव सगळ्या शेतकारां कडेन मागता की तुमी ही जी पद्दतीन आसा जी आमची रत्नागिरी 7 आसा ताचो जाता तितलो लाभ घेवचो. कारण आमी जाणा की ज्योती आसत जय आसत ह्यो ज्यो वरायटीज आसात ते खंय तरी ताची आतां ताका कीड म्हण हें म्हण तेजे खूब वाडत जाला. कारण कंटिन्युअसली आमी कितलींशींच वर्सां तेच हे जे आसा वाण जे आसा ते यूज करतात. सो खंय तरी ती आतां चेंज करपाची गरज आसा. त्या लागूनच हे रत्नागिरी 7 आमी हाडला. तुमी सगळ्या शेतकाऱ्यांनी हाचो सगळ्याचो वापर करचो ताचो आस्पाव आपल्या पूर्ण हातून करून घेवपाचो आनी ताची टेस्ट सरान म्हटले त्या प्रमाणे टेस्टूय बरी आसा. आणि ते दृश्टीन आमी आतां हो प्रयत्न आमचो आसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसात आमचे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस फोंडा आसात आत्मा टीम आसात सगळी शेतकाऱ्याक लागून तत्पर आसा. देव बरें करूं.